मुगाळा सर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासत आमी तुका आर्गां दिता सकाळीं हांव तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय वापारी मुखांतर सर्गींच्या राज्याचो संदेश त्या संदेशा मुखांतर लिसांव आनी हें लिसांव मानून घेतल्यार आमकां सर्गींचे बेसांव म्हण तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलयलाय ह्या पासत तुका आर्गां दिता परत तुका आयकोवच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक तुज्याच अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच सोंसणिकायेन आनी पातयेण्यान आमी राखून रावन वयसुम्या तुज्या येण्याक तयार जावन ही जिणी तुज्या महिमेक बसयलेली जावं म्हण आमी मागता हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 सर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस भागीच सै त्याच्या जेवणांत भागीदार जावन सोम्याचे उतार आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो एक फावटी एक तरणाटो एका फिरगजेच्या ह्या जागा लागीं मेळोंक गेलो ह्या जागाक मेळ्ळो ह्या जागान विचारलें खंय तरणाट्याक कसो आसाय तूं बरो आसा फादर भलायकी कशी आसा बरी आसा फादर घरा परा कशी आसात घरा आमी सगळीं आमी तेगाय हुशार आसा फादर म्हळें खंय वय गी तेगाय हुशार आसात गी तूं तुजो बापय तुजी आवय आनी तुमी तेगाय हुशार आसात गी म्हणटाना न्हय फादर हांव म्हजे मोबायल आनी म्हजो चार्जर हांव म्हजे मोबायल आनी म्हजो चार्जर आमी तेगी हुशार आसा बरे आसा फादर म्हणूंक लागलो खंय कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणीनो तुमी जाणात थोडी ह्या संवसारांत थोडी मोबायला सांगाता थोडी चार्जरां सांगाता थोडी संवसारा सांगाता थोडी ग्रेस्क्या सांगाता न्ही गी कोण खंय खुशाली आसा म्हूण कोणाक कळीत आसा पूण आमी इतलीं जाणां न्ही गी आमी कोणा सांगाता आसा सांव पावलून सांगलें न्ही गी थोड्या त्या काळाच्या क्रिस्तांवा विशांत थोड्यांक आपआपलें स्वंत काम मात्र जाय जे सोम्या जेजू क्रिस्ताचें बरें काम कोणायकी पडोवन वसो ना म्हटलें ह्या संवसारांत तसलो लोक आसा वय मू आपलो स्वंत फायदो स्वंत काम मात्र पूण आमी इतलीं जाणां न्ही गे हें सोम्याचें बरें काम ही सुवार्ता प्रगट जाय जे आमकां जिवीत मेळाचें म्हण आमी आसांव गी ना आसांव मोगाळ भावा भयणानो पाद्र्यापक्या दाळारी एक उतार म्हणटा सरेस्पर देव मेळटा तेदना सोदा तो लागीं आसा ते दाळा ताका उलो मारा म्हणटा अर्थ कितें देव तुका नेमका केदाळारी मेळना ह्या देव तुका नेमका केदाळारी उलोवंक येना केदना तो लागीं आसा ताका सोदान ताका उलो मारनी आपणाचो करून घेया म्हणटा वय मू बायबलान तुमी वाचल्यार जेजू क्रिस्त जेरुजलेमाची परिस्थिती पळोवन रडता गी रडाना हे जेरुजलेमा देव तुका भेटूंक आयिल्लो काळ तूं जाणा जाल्ली जाल्यार कितलें बरें आसा तें ही परिस्थिती तुका येनासली म्हणटा वय मू पळया जेजून कितें पयलें प्रवाद करून सांगिल्लें ते दग्ध ते विनवार ते दुस्मान येवन जेरुजलेमाचेर वेडो घाल्लो त्या वेळार जेजू तांकां उगडास करता हर एका वेळार देव आमकां मेळना आज मोगाळ भाव भयणीन आमी ह्या संवसारांत आसो न्ही आमकां हांगा जिविताचें उतार आयकूंक हाडलां म्हळ्यार खंडीत आमी भागी कित्याक म्हळ्यार आज जिणी बदलूंचें मोन बदलूंचें उतार जायतें की आयकूंक नाका आयकूंक जायत गी नाका जायतें की नाका सांपावली म्हणटा न्ही गी ताज्या काळाच्या लोकांच्या विशयांत पावलून म्हणलें न्ही गी कान खुशी करतल्या कोणाक आयकूंक जाय तांकां कान खुशी करतले शिकोण धर्मात तांकां भारी पसंद म्हणलें 2000 वर्सां पयलें खंय तें आनी कान खुशी करची शिकोण म्हळ्यार कितें तुमी विचारल्यार सांगतात गी कान खुशी करची शिकोण म्हळ्यार कितें तुजी पिडा बरी जाता तुजें रीण फारीक जाता तुका विजा येता पोत कॅनडा वेता कॉलेजींत ताका सीट मेळटा आनी कितें तुका भुरग्यां जाता भियेनाका ही पोरां कान खुशी करची शिकोण ही लोकांक आयकूंक जायची आमी तशें गी बाबा रिक्सान एक बरो दाखलो दिलो न्ही गी ताज्या शिकवणेंत एका प्रिचर भयणी विशयान ताणें उल्लेख केल्लो तुमी आयकला न्ही गी एक भयण प्रिचींग करता बरी सोबीत न्हेसता असलो ड्रेस घालता मात न्हय अशें हांसोन देवाचें उतार दिता खंय तिका आयकल्ल्या दादल्यांच्या आत्म्या पुरा सीदा येमकोंडा करता म्हणून खंय वतात तिका आयकल्ल्या दादल्यांच्या आत्म्या सीदा येमकोंडाक म्हणलें ताणें आमकां तसलें शिकोण जाय गी उडोली फादर जेरीन सकाळीं सांगलें मोगाळ भावा मोगाळ भयणी हांगा येताय जाल्यार तुजो उद्देश कितें कित्याक आमी देवाचें उतर आयकुचें
असल्या बरी आसोंगी ह्या आमच्या आत्मीक जिणेची वाडावळ जावंक आमकां पवित्रत्व कितें करता. कालचे प्रस आज बरो करता, आयचे प्रस फाल्यां आमचें जिवीत पवित्रत्व कितें करता, बरें करता. मोगाळ भाव भयणीनो, वाडावळ आमकां दिता. भावान सकाळीं विक्रमानी तें म्हणलें जेजून आमकां मागणें शिकयलां वय मू. खंयचें मागणें. आमचे बाप्पा, आमी सांगया पळय, आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सरगार जाता तशी. आतां जेजू म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणटा. जेजून म्हज्या बापा म्हणून सांगूंक शिकोवंक ना. कितें म्हटलां. पवित्रत्व केदाळार एकवटायता म्हण फादर जेरी म्हणटात वय मू. बाप आतां एकवट एकल्याक सांगूंक ना. आमी सगळ्यांनी सांगाता म्हणून सांगायचें. आमच्या बापा एकवटा विशयांत उलयता. सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं म्हणलें वय मू. कित्याक देव पवित्र न्ही गी, सांगा न्ही. देव पवित्र वय गी न्ही. तर जेजू कित्याक म्हणटा तुजें नांव पवित्र जावं म्हणून. सरगार तो पवित्र वय, संवसारान तो केदाळा पवित्र जाता. जाणान गी तूं आनी हांव आमी पवित्रपणान जियेतना मात्र आमी देव पवित्र म्हण प्रगट करता. देखून जेजून म्हणलें ताजें नांव पवित्र जायचें जाल्यार आमी कशें जियेची, पवित्रपणान जियेची. केदाळा तो पवित्र. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं, तुजें राज ह्या संवसाराक येवं. तुमी जाणात मोगाळ भावा भयणीनो, आदावनो देंवचाराची खुशी केली वय मू. आनी देंवचाराचें राज जावंक सोड सोडलें वय मू. वय की न्हय. देवाची खुशी केल्ली की ताणें ना. पूण आतां कोणाचें राज चलता तुमी जाणात गी. उगडापणाच्या बुकान तुमी वाचल्यार राजवडकी आनी पदवी आतां आमच्या क्रिस्ताची म्हणटा. कोणाची. राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया, जावं तुका धनिया, जावं तुका. आनी त्याच सोम्यान आज वापारी मुखांतर आमकां देवाचें उतर दिलें वय मू. आयच्या वाचपांत आसलेले 2च वापारी न्ही गे. पाद्र्याबान आमकां कितले वापारी दिले वय मू. वय की न्ही. कातरूंचे, बेणचे, पाळा येवचे, किर्लोंचे, फोड दिवचे दिले की दिवनात न्ही गे. पूण वापारी गरजेचे न्हय, काणयो गरजेचे न्हय. गरजेचें कितें. संदेश गरजेचो. त्या संदेशांत आसा लिसांव. हें लिसांव तुमी मानून घेतल्यार सर्गींचें बेसांव तुका आनी म्हाका आसा गी ना. खंडीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. एक एक पोटी आमी खाली ते कितें काणयो ह्या वापारी मात्र आमी उगडास दवरिता. तशें न्हय. त्या उतरांत आसा जिवीत. कितें आसा. जिवीत आसा. आनी मागीर मुखार आमी कितें म्हणटा आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिव नाका. पूण वायटांतले आमकां तूं 3 संगती देव आमकां दिता. 3 संगती देव आमचे तावन विसारता. देव आमकां दिता आनी आमचे लागीं विसारता. देखून ताजें राज येयची, ताचें नांव पवित्र जायची. करीचे कोणें. तुवें आनी आमीच करूंक. देखून आज आमी थोडो वेळ आयकुया देवाचें उतर. सर्गींच्या राज्या विशयांत आज आमी वपारी आयकले. देवाचें उतर आयकलें वय मू. आयकलें की ना तुमी. कित्या विशयांत आयकलें. त्या सर्गींच्या राज्याक कोण योग्य आसात, आमी केदाळा योग्य जाता ह्या विशयांत आमी आयकुया. इल्लोसो वेळ आमी ध्यान करया. उडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही गे. पयलीं आमी आयकुया, तेंचें उतर आमी परत आयकुया. रोमन चॅप्टर 14:17 पयलीं आयका. उडोली पाद्र्याबान सांगलें सर्गींचें राज म्हळ्यार कितें, देवाचें राज म्हळ्यार कितें म्हणून. कित्याक देवाचें राज खावच्यान आनी पिवच्यान आटापून ना. बगर न्हीद, समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यान तें आटापून आसा. न्हीद, समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो. हें जिवीत कोणा तें आसूंक शकता. कोणा तें हें जिवीत आसता. कोणा तें हें देवाचें राज ह्या संवसारांत पळोवंक मेळटा. कोण त्या राजांत आसात ह्या विशयांत आमी चिंतया. आनी पाद्र्याबान सकाळीं सांगलें शिकवण्यांत. आतां देवाचें राज म्हणटना संवसाराचें कांयच आमकां पडोवन गेल्लें ना मोगाळ भावा भयण्यानो. हें कांयच आमकां व्हडल्या खंतीचें जावंक नजो. पाद्र्याबान सांगलां कोणीय तुजी ग्रेस्तकाय लुटूंक प्रयत्न करता, कोणी तुजें आस्त बदीक भितर घालूंक प्रयत्न करता, तर तुवें कितें करीची. सोड तें आमकां न्हय. आमच्या मालगड्या पुर्वजा विशयांत आमी आयच्या पत्रांत पयल्या वचपांत आमी आयकलें वय मू. तांणी ग्रेस्तकाय आस्त बदी कोणी लुटूंक येतना खुशेन कितें केलें. सोडलें म्हणटा. कित्याक तांचो भावार्थ ह्या संवसाराच्या अतीर म्हणल्यार ग्रेस्तकायाचेर न्हय खंय आसलो.
हां तांचो भावार्थ कितें ग्रेस्त काय नाही तांचो भावार्थ आमी ह्या संवसाराची न्हय एकलो येता आपोवनूच घेता म्हाका वसोंक आसा तो भावार्थ तांचो आसलो मोगाळ बाबा भयण्यानो त्या खातीर तुका आनी म्हाका जिवंक जाय त्या खातीर तुवें आनी हांवें हें उतार आमी कितें करूंक जाय आयकूंक जाय देखून आमी पळया कोण ह्या देवाच्या राज्याच्या वाटेर आसा कोणाक हें फावो जाता म्हूण आमी आयकुया मुणयो बूक ऑफ वर्स 16 25 वळ पयले वाच प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 25 आमी आयकुया कितें म्हणटा थोडे पावटी मनशाक आपली वाट सारकी म्हणून दिसता थोड्या पावटी ह्या संवसारांत मनशाक आपणे धरिल्ली विंचून काडिल्ली वाट सारकी म्हणून दिसता पूण शेवटी ती मरणाक पायता कितें जाता शेवटी कितें जाता ती वाट आतां निमाणें आमकां चुरचुरोंक मागीर अवकाश आसा की पाद्र्याबान एक देवाचें उतर दिलां वेळ उतरलो म्हणून वेळ उतरल्या उपरांत आमी कांय करूंक जायना मालगड्यांची एक गाद आसा न्ही की शीत वचोन पेज जावच्या पयलीं जागृत कर म्हणून वय मू तशेंच मू ह्या पेज वचोन शीत जायत म्हणून गे हां आज थोड्यांकी ह्या संवसारांत जायत्यो रिती रिवाजी आसात वय मू आसात की नात ह्या धर्मांत आसात भक्तीपणांत आसात रिती रिवाज्यो आदारी नाकात म्हळ्यार तांकां इल्ली बेजारी जाता न्ही आमी देवा खातीरच करचें न्ही गे म्हणून करतात पूण निमाणी ती वाट मरणांक तुका पावयता जाल्यार कितें फायदो तुवें आदारन आज जायत्यांकी आमी विंचून काडलेली वाट खंयची म्हण सारको हें कितें ना ज्ञान ना गिन्यान ना तांतूसत ना जिवीत ना म्हजेंच भुरगें अनिशा हांगा एजे इन्स्टिट्यूटान शिकता म्हजें अनिशा तुमी थोडी जाणात मू फाटल्या दिसांनी हांव आनी तें उलयल्या म्हणजे लेगी उलोवन ताणें म्हणलें डॅडी हांव देवाक अर्गां दितां फादर जेरी पासत आनी म्हजे आवय बापाय तुमच्या पासत कित्याक म्हळ्यार तुमी ल्हान आसतनाच म्हाका देवाचें उतर दिलां देवाची वळख दिला आनी एक बरी वाट तुमी म्हाका दाखयला त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां म्हणलें हांवें म्हणलें कितें जालें गे म्हणलें ते म्हणटा ते शिकच्या त्या एजे कॉलेजींत त्या भुरग्यांचे आमाल पिवणे ड्रग्स तांची जिणी पळयल्यार म्हजे भुरगे म्हणटा डॅडी ते शिकच्या बरी ना रावच्या बरी ना तसलें जिवीत ग्रेस्तांची भुरगीं तांकां पयशांची कांय फिकीर ना व्हडल्या व्हडल्या मनशांची भुरगीं तीं आनी तें म्हणटा कळीत नासतना पयले सुमार जाणांच्या फ्रेंडशिपार स्टार्टिंगार कळना न्ही गे सुमार जाणांच्या फ्रेंडशीप ताणें केल्लें खंय दीस वेता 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 ताका तें कशें तो कसो हें कशें तांचें चलना वलना कितें सगळ्यांक कळटेर आतां म्हणटा डॅडी आतां म्हजें एकच कितें अर्जंटाक फोन कर विचार एकच भुरग्यांक क्रिस्तांवांचें कॉन्वेंटांत शिकलें मूडबिद्री कॉन्वेंटांत शिकल्लें ताका आवय गी बापाय गी ना दुर्बळे भुरगे ते एक भुरगे मात्र म्हज्या सांगात आसा म्हणटा आतां डॅडी म्हाका आतां कळ्ळें ही वाट खंयची वाट सारकी खंयची वाटी सारकी न्हय म्हणून फादर जेरी मुखांतर ह्या देवाच्या उतरान म्हाका पयलें दाखोवन दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता म्हणलें ताणें आज आमकां खंयची वाट खंयची सारकी म्हूण कळना तुमी पळया ह्या संवसारांत आमाल पिवणे सोरो ड्रग्स तुमी पयल्या पटी पयशे दिवची गरज आसा की ना धर्माक मेळटा पुंक्याक मेळटा आनी म्हणटा कॉलेजींत एक पयशे दिवचो गरज ना खंय पयलें धर्माकच दितात खंय पूण मागीर ही खुद्द पयशे दिवन पियेतात म्हण तांकां गत आसा की गत ना कळीत आसा एक पटी तुवें ताका संवयर घाल्यार संवय जाल्या उपरांत ती भुरगीं घर जागो आवय बापाय भांगार पुरा विकून पियेतात तांकांय पियेशितात म्हण तांकां कळीत आसा देखून मोगाळ भावा भयणीनो हांगा थोडोच लोक येता जाल्यार हांव देवाक अर्गां दिता कित्याक सोम्याची सारकी वाट तुमी विंचून काडला तुमची भुरगीं सारक्या वाटेर आसतलीं जिविताच्या वाटेर आसतलीं आजी पाद्र्याबान सांगलां हें उतर आमकां वाडावळ दिता आत्म्याची वाडावळ दिता जिवितांत तुका आनी म्हाका ती भरती करता खाली टायमपासाक न्ही रे ती रे आनी तूं आसा जिवीत आटापून आसा भरोन आसा आमी म्हणटा न्ही एक वाट तूं सोम्या एक वाट तूं धन्या आमकां बायबलान जाय त्या कडेन बरयलां सारक्या वाटेर चलोवंक तुज्या भुरग्याक शिकय तुज्या चेड्याक शिकय चेडक्याक शिकय चेडवाक शिकय मोरा पर्यंत ती विसरोवची नात म्हणून ऐकला मग तुमी वाचला मग तुमी वाचतात की देवाचें उतर सरस्परा देवान आदाम करसलो वय मू वय की न्ही देवान कोणाक रचलो पयले थोडी मात सांगता म्हाका पुराण सांगायची आदामको आता 10,000 रुपये दिता घट्ट भोव मारा म्हळ्यार तुमचो आवाज कितलो येत न्ही प्रेज द लॉर्ड पळया सरस्परा देवान पयल्या मनशा आदामक रचल्लें पोळा पटल्यान बायले पटल्यान संवसारा पटल्यान वचोन कितें देवा सांगाता रावोंक कसो चुकोन पडलो पळया आदामक देवान ताज्या सांगाता रावोंक रचल्लें
देव हर एक दीस उलोवंक येतलो वय मू म्हाका उलोवंक मनीस जायचे म्हणून म्हज्या सारको रसल्लो ताज्या सारकोच रसल्लो. तो पोळा फाटल्यान गेलो, बायल्या फाटल्यान गेलो आनी संवसारा फाटल्यान गेलो. खंयच्या खंयच्या वाटो ताणें विंचून काडल्यो. एकच वाट तुका आनी म्हाका सोम्यान कित्याक ह्या संवसाराक हाडलां? ताज्या वाटेर रावंक, ताज्या वाटेर जिवंक, निमाणें त्या राजाक पावोवंक. सोम्या आज येतलो म्हण आयकला वय मू. तो कित्याक येता? कारकलच्या फेस्ताक येताय? कित्याक सांगा न्ही. आतुरच्या परबेक येताय ना तुका आनी म्हाका आपोवन व्हरूंक येता. हें तुका आनी म्हाका कळीत आसूं दी. आतां तुमचे लागीं एक सवाल विचारता. एक मनशाक सुदरोंक आसा, कितें करूंक आसा? हिंदींत म्हणटात न्ही उसको सुधारना है यार, कैसा भी करके उसको सुधराना है. सुधराना न्ही, सुधारना है. सुदरोंक आसा जाल्यार कितें करचें एका मनशाक? तुमी जाणात न्ही की आमच्या कोंकणी भाशेंत एक एक फावटी बारी सरबेल हेका सुधरायची म्हणटात. कॉन्वेंटांत घालतात, थोड्यांक कॉन्वेंटांत घालतात जाणा ती, थोड्यांक खंय घालतात बोर्डिंगांत घालतात, थोड्यांक हॉस्टेलांत दवरतात. बारी सारबेल हेका सुधरायची म्हणून. आतां तुमी चिंता कोण पक्री पारपळी भुरग्यांचे आवय बापाय तेणी पुरा जाणां 300 वय मू. आतां पुरा पारपळी 50 जाण त्या बोर्ड इस्कॉलांत गेले म्हूण चिंता हे 50 जाण पारपळ थंय मेळटले बरें जाता ती. आली बाबा 40 चोर मागीर. आमचें चिंताप कितें? बोर्डिंगान घाला बरो जाता, हॉस्टेलान घाला बरो जाता आनी थंय अच्छा आतां कितले पक्री भुरगीं आवय बापायन पुरो हेंच चिंचे आनी पुरो एका जाग्यार जमो जाले थंय जाल्यार हॉटेलांक गँग मागीर. हें आमकां कळीत जायना. देखून एकल्याक सुधरायचे, एकल्यान बरें जायचें जाल्यार कसली वाट मोगाळ भावा भयण्यानो. बोर्डिंग न्ही, हॉस्टेल न्ही. आज बोर्डिंगांत हॉस्टेलांत घाल कितली भुरगीं पाड जाली. बरी जाली कितें ना, पाड जाली, आणखी पाड जाली. कितें करीचें ऐका. विळापाचो बुका वचोर 5:21 वळ वाच. कोणें सुधरायचे, कोणें बरें जायचें तर कितें करीचें ऐका. देवाचें उतर कितें आमकां सारकी वाट दाखयता देवाचें उतर. सर्वेस्परा आमकां तुजेशी परतून येवंक दी. आमकां तुजेशी परत्यान येवंक दी आनी आमी तुजेशी परतून येतले. हांव पाद्र्या बांदोर एक कितले खालते जावन सांगले कितें म्हाका जिणी बदलूंक पाटी येवंक गरज आसा जाल्यार म्हाकाय सांगा हांव येता म्हटलें. आयकले तुमी? आज मोगाळ भावा भयणीनो सरेस्परा थंय तुका फाटी येवंक तुजी वाट परतूंक कोणी कितें सांगता तें मानून घे. हाज्या परस वर्तें कांय ना. इनाम बलिदान. एक एक फावटी आतां चिंता बापाय पुता सांगता हे 5 मिनट भितर घरा येचें म्हणटा. बापाय कोणा सांगता 5 मिनिटां भितर तुवें घरा येचें म्हणटा ना ताका जिणेंत केली पुरा पातका पुताक उडास येता ती येनात. पुरा उडास येतात. बाबा कित्याक आपयला जावयेत इतली पातकां केलां. आतां हाका हें कळीत ना. ह्या इतल्या पातकां पैकी बापायक खंयचें कळीत जाल्यार हें कळीत ना. आतां हें सस्पेन्स जाता. पाद्र्याबान बरो किराचो दाखलो दिलो आनी जॉनान सांगल्या बरी करता म्हटलें वय मू. पळया कीर जाल्यार पाटी येयलो आनी हांवें केदाळार हें चिंचें उतर. देव खंय मन जातीक रचून कळवळलो या चुरचुरलो म्हण आसा गी. भिरांकूळ आग्येवाक रचले विकाळ आग्येवाक रचून तो चुरचुरो ना या पळय ताका रचून चुरचुरलो. पळया कीर पाटी येयलो आनी ब्रावो पाटी येयलो म्हटलें. आमी कितें करूंक आसा? कितें करूंक आसा? हां मोगाळ भावा भयणीनो एकच वाट, दुसरी वाट ना. उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमी ह्या संवसारांत लांब मोठे जावन कांय फायदो आसाय? दाखलोय दिलो. लॉरेन्सा बरी लांब बाबाय रूख जावन दिशी बाबाय जाला कितें फायदो? रूख कसो आसा? लांब. ताच्या बदलाक तुमी ते दुसरी ती केळीं आसात न्ही खंयची केळी म्हणटा ताका केळंबो ल्हान पूण घडाय येता. आतां थंडेचे दीस न्ही गी. इवांचे दीस चलते आसात. कोण मोठवीं आसात पळय तांकां इवांचो पुरो लाभ उठोवंक जाता खंय. आतां मोठवीं आसल्यांक सगळीं ओली भितर येतात येनात. पुरो ओली भितर येतात. लॉरेन्सा बरी लंब आसा पळया ताका माथ्यार ओडल्यार पांयांक येना वयर पांयांक ओडला माथ्यार येना. सगळीं रात पाड हाज्या फाटल्यानूच न्हीद ना. आज देवान आमकां तुज्या आनी म्हज्या मुखार दवरता ल्हानशें बी मुखार दवरलां. खंयच्याचें? पाद्र्याबांनी सांगलें पणसाची बी दवरूं ना, नाल्ल दवरूं ना, ल्हानशें बी दवरलां. खंयचें बी? सासवाचें बी.
आणि ल्हानशें एक देवाचें उतर तुजे भितर काळजांत येताना कशें तें देवाचें राज वाडोवन येता, ते फांटे वाडोवन येतात, ती सुकणीं वाडोवन येतात आनी हेरांक तें जिवीत मेळटा. होडोली फादर जेरीन सांगलें, तूं एकलो पाटी येतना तुजे वरवीं एक कुटुंब बरें जाता, एक वाडो बरो जाता, एक पिरगत बरो जाता, एक गांव बरो जाता, एक देश बरो जाता. मोगाळ भावा भयण्यानो, हांव आज एकलो पाटी आयिल्ल्या वरवीं कितल्या जाणां तुमकां जिवीत आसा गी ना म्हाका सांगा. त्या खणींत हांव पडून आसलो जाल्यार तुमकां आयकूंक मेळटा आसलें गे आज. मागीर पळया न्ही गे, एकलो पाटी आयिल्ल्या वरवीं तुमी इतलीं जाणां येताना कितलें देवाचें राज वाडोवन येवचें ना, कितलें तें पळाबरीत जावचें ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी ताजे थंय पाटी येवंक ही रेतीर कित्याक, हें देवाचें उदार कित्याक, कित्याक इतली वावंट, कित्याक इतली मेहनत. ही खंयची वाट, ही पाटी येवची वाट, ताका सोदून येवची वाट. आनी खंयचे तुमी बोर्डिंगान घाला, हॉस्टेलान घाला आनी खंय खंय दवरा, कोणी सुदराना. तर मोगाळ भावा भयणीनो, जायत्यांनी दवरून पळयलां. 40 वर्सां जैलांत आसले बरें सुदराना. फाटल्या दिसांनी हांवें एक न्यूज वाचलें, भरती 20 वर्सां तो जैलांत आसलो. कितलीं वर्सां? कोणाय की एक बलात्कार कर घेवन तो बलात्काराचे ट्राय करन अशें तेतूंत जैलांत आसलो. तो 20 वर्सां उपरांत पाटी येवन कोणाक ताणें बलात्कार केलो पळय, परत्यान ताका बलात्कार कर, परत्यान ताका भितर गेले. 20 वर्सां जैलांत आसुनी तो बदलालो गी? बदलाना. तुमी कोणी जैलांत आसल्यात गी? ना. जैलांत आसले कितले सिस्टम आसा जाणान गी तुमी? सकाळीं 4 वरां उठाचें मागणें करूंक. कितल्या वरां? 4 वरां उठोवंक आसा सकाळीं. आमच्या खुशा प्रमाणे जैलांत न्हिदोवंक ना. थंय उठोवंक आसा मात दोन घेवन एकलो धांवन ते रावता मागीर. आनी टॉयलेट आसात, बाथरूम आसात, बागील ना. बागला नासतना थंय बसोवंक. तुमी हांव गेला देखून तुमकां सांगचें. पूण म्हाका देवाक हर घालूच्या बदलाला पळया, म्हजें मन कशें सम्यान येता, बदलिलां पळया. तें म्हज्या मोतींत आसा, कशें बसचें सम्या डोर नासतना. परत्यान गेलो जाल्यार नाका ती वाट, नाका तें जिवीत. बिडी सिगरेट ना, वणटीर आसले पाली मारन, जरले मारन लोक जळोवन पियेता. तुमी पळोवना ना, हांवें 6 म्हयने पळयलां. नाका हो संवसार, नाका हें जिवीत. आमचे बदलाक इंडियांत पाल भुजार पडल्यार पयशे येतात, पाल हातार पडल्यार पयशे येतात. वारा भविष्या, दिना भविष्या, आनी तूं परा खाय ना. परत वाच बे, खंय येवंक आसा पाटी तुवें आनी हांवें. सर्वेस्परा, आमकां तुजेशी परतून येवंक दी. तुजेशी परत्यान आमकां येवंक दी. आनी आमी तुजेशी परतून येतल्या. आनी आमी तुजेशी परतून येतले. आमकां परतून पयलेंची स्थितेक हाड. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आनी आयच्या वाचपांत आसलें आदल्या दिसांचो. आमी खंयच्या परिस्थितीर आसल्या वय मू. पाद्र्याबान मागीर आमकां काण तें उतर दिलें. एक वेळार देवाचें उतर मस्तून जियेतल्या मदें आमी आसल्या. त्या अंधकारी आत्म्याक राज करतल्या सत्यांत आमी आसल्या. पूण आज आमकां सुटलायलां की सुटोवना. जेजून पवित्र आत्म्यान आमकां हाडलां हाडून सम्याच्या वाटेन. कशें आमकां परतिलां पळया. देखून ती परिस्थिती तुमची कशी आली, आपली उगडास करा म्हणटा आमकां देवाचें उतर. हांवें हाज्या पयलीं सांगिल्लें, इस्रायलाचे राय कोणी चुकोवन पडल्यार, पाताक केल्यार त्या काळाचे प्रवादी येतले आनी प्रवादी येवन केन्नाय त्या रायान कितें पाताक केलें तें सांगानातलेले. बदलाक तुजी परिस्थिती कशी आसली. साऊल रायान पाताक केल्ल्या वेळार सामुएल प्रवादी आयलो आनी प्रवाद्यान कितें म्हणलें जाणान गी, तूं एक ल्हान कुळयेचो मनीस म्हूण उगडास दवर. कोणी तुका नातले, सगळ्यांक तुका सांडले सोडिल्ले, थंय तावन तुका सरस्वतान उखलून हाडलेलो म्हूण उगडास कर म्हणटा. दावीद रायान पाताक केलें त्या दाडा दावीद राया मुखार कोण नातान प्रवादी येवन म्हणा लागलो, एक ल्हान भुरगो आसतना पांयांक वाणो नासतना तूं चलो नासलें म्हूण तूं उगडास दवर. थंय तावन तुजो बापाय तुज्या भावांनी तुका भायर घाल्लें, घरांत वरें तुका मान नातलो, थंय तावन देवान तुका उखलून हाडलें आनी राय केलो म्हूण उगडास दवर म्हणटा. आज म्हाका इल्लें गर्व इल्लें हांकार येवच्या पयलें म्हाका खंय तावन देवान उखलून हाडला तो उगडास म्हाका आसा जे गिनाका आसा जे मोगाळ भावा भयणीनो. कसली हीन परिस्थिती म्हजी आसली. म्हजीच कुटुंबांतली म्हाका म्हणजे तांच्या घरांत घेनातली, पण सम्यान घेतलां गी घेवना. हांवें पडी सांगलें न्ही गी, म्हजो मॅनेजर कुडाचो हांगा आयिल्लो रितीरीक. म्हाका पळोवन ताका आजाप, आंद्रो तूं वय साहेब आपणूच पळय म्हणलें. हांवूच न्ही, तुका थंय भायर गेल्लें न्ही कुडांत, वय हांगा भितर घेतला सम्यान. भायर गेल्लें कोणें? मनशान. भितर घेतला कोणें? सम्यान. देखून हांवें म्हणचें हारा हूं लेकिन सॉरी गिरा हूं लेकिन हारा नहीं हूं. गिरा जरूर हूँ, दुनिया का नजर में गिरा हूँ, लेकिन वो हारने को नहीं देगा, वो मुझे उठाएगा. प्रेज द लॉर्ड. कौन तुम्हें उठाएगा?
संवसारीक दृश्टीन तूं पडलाय जावंक पुरो लीन हीन जावंक पुरो तो तुका उठयता पाटी येताना. आनी तुमी म्हाका सांगा बायबलांत आतां तुज्यानी म्हणजे हांवक तूं 80 वर्सां म्हण तुका बरोवन दिलां गी सांगा न्ही. तुमी हर एक दीस मागण्या घेतात रेती घेतात देवाची स्तुती करतात. तूं 70 वर्सां जियेता म्हण कोणी म्हण बरोवन दिलाय देवान केमने बरोवन दिलाय. आमचें हांवक कशें आसा कितलें आसा आनी कशें धांवता पळया. जॉबाचो बूक अवस्वर 9 25वी वळ वाच बाय. जॉब 9:25 वाच. जॉब कितें म्हणटा आयका. हांव विशयांत आमच्या कितें म्हणटा आयका. मुजे दीस धांवप्या परस चड वेगान वतात. ते धांवतात आनी कांयच सूख पळयनात. धांवपी म्हणल्यार कळटा मग तुमकां कोण धांवपी म्हणल्यार. रेस रेस वय मो रेसाक करतलो. पीटी उशाक पळयलां गे नांव आयकलां मो. ते सोडया ताका पाटी घाल. मागीर उसेन बोल्ट गेलो वय मो 25 सेकंडा भितर तो कितले मिटर 100 मिटर वेतलो म्हाका दिसता. त्या परी तुज्यान म्हणजे दीस वेते आसात खंय धांवते आसात खंय. कोणा बरी धांवतात दीस. आमी कितें चिंता व्हडोली पात्र्याबान सांगलें वो एक रोस जावं दी मागीर हांव पळयता. 1000 जावं दी कुटुंबांतले मागीर हांव पळयता. ते कार्यक्रम जावं दी मागीर हांव पळयता. वो ते पेस्ता आपले केरे काडचे ते एक जावं दी मागीर हांव संपूर्ण सम्याक समर्पीत जाता म्हणून आमचें चिंता अशें आसता. मागीर हांव पळयता न्हय धांवते वा कोणा बरी धांवतात. उसेन बोल्टा बरी धांवतात खंय ते दीस. खंयचो बोल्ट उसेन बोल्ट ताज्या बरी ते दीस धांवतात खंय. आमी कितले लेजी जाल्या. फाल्यां पळया परवां पळया आणखी कितलो वेळ मोगाळ बाबडी न्हू. आणखी कितले फाल्यां न्ही. एकलो डॉक्टर लागीं गेलो खंय. डॉक्टर खंय बोट दवरल्यार रे कुडीची कूड दुखता म्हणून. हें बोट आसा पळया खंय लागयल्यार दुखता म्हणून डॉक्टरान सगळ्या कुडीचे एक्सरा काडले. खंय पिडा मेळना खंय दूख मेळना. निमाणें पळयतना बोट चागाच दूख आसा. दुखय आसा देखून आमची दूख हांगा आसा मनांत. ही दूख मनांतली तुजी खंत गेल्यार आसा पळय मागीर तुका कांय दूख ना. ही वसाची पयली ही खंत पयली वसाची. आतां आमचें एक थोडें कितें आसा पळय संवसारांत एक मनशापण म्हणजे आसा वय गी न्ही. आसा न्ही गी. तें केल्लें जायना हें केल्लें जायना तें केल्लें जायना मनशान ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत न्ही. देवान केदाळारे म्हणटात न्ही गी संवसार 4 दिसांचो म्हणटात वय मू. 4 दिसांचो. 2 दीस टी व्ही पळोवन गेले 2 दीस इंटरनेट पळोवन गेले. मागणें करूंक खंय वेळ आसा पळया. आमकांच आमी चिंतून पळया. हे धांवप्या बरी दीस धांवते आसात. तूं कितें करते आसा. टी व्ही पळयते आसा की मोबायल पळयते आसा की एम बी उरतात न्ही पयशे दिलात न्ही. एम बी खाली करचे न्हिदच्या भितर 12 वरां जालीं. न्हिदोंक जायना एम बी खाली करीत नासतना. कशें पळय एम बी आमकां फ्री दिवन आमचे मांडो कसो गुंडयला पळय संवसारांत. जेरेमिया चॅप्टर 6:8 वाच. आयका कितें म्हणटा. जेरेमिया 6:8 आयका कितें म्हणटा. जेरुसलेमा सत्राय घे. कितें कर. हें उतार हांवें तुमच्या खातीर काडिल्लें न्ही. हें उतार म्हाका देव म्हाका दिता. एंड्रू 17 घे. नाजाल्यार हांव तुजे तावन पयस सरतलो आनी तुका एक अरण जशें करतलो. एंड्रू 17 घे. आनी जायत्या फावटी पाद्र्याबान आमकां सांगलां हांगा आयिल्ल्यांक वत्ताय ना पूण 17 खंडीत आसा. कोण दिता. आमी दिता गी देवाचें उतर दिता. थोड्यांक तुमकां आमी सांगतना बेजार जावंक पुरो पूण बेजार करचें कांय ना. पूण देव म्हणटा 17. आनी वडोली पाद्र्याबान सांगलें भाव गेल्ले लग्नाक बॉम्बेच्या गांवांत. आतां कितें म्हणटात आनी बॉम्बे आमकां नाका. आमकां गेल्या उपरांत तशेंच भोगता नाका. सोम्या सांगता हांगा मेळचें जिवीत खंय मेळना. भोगता मागीर आमकां चुरचुरे आमचे. देखून 17 मात्र वत्ताय कोणाय की ना देवाच्या पांयां धाडा. वत्ताय आसा गी ना. परत वाच बाय तें उतर. जेरुसलेमा 17 घे. 17 घे. नंतर हांव तुजे तावन पयस सरतलो हां आनी तूं हें करणे जायशें करतलो. हें उतार आयकात जाल्यार तुमकां खुशी जाता की भिरांत उपजाता. भिरांत उपजाजे भिरांत उपजाजे. म्हाका भिरांत उपजाता. सोम्या तुवें पयस सरला म्हजें जिवीत कशें जायत अरण्य. देखून मोगाळ भावा भयणीनो आतां 4 देवाची उतरां तुमी आयकली वय मू. देवाच्या राज्यांत आमकां रिगोवंक योग्य कितें आसा तें देव तर दाखयता. कोण तें भितर. आतां आमी हांगा बरें न्हावन जेवन धुवन वस्त्र घालून आयल्या. ही आमची कूड देवाच्या राज्या भितर रिकतेली गी. कितें रिकतेले. आयका 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15:50 आयका कितें म्हणटा पळया.
कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पात्र सर 15 बी वळवा आस अशें आसता भावानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां रक्त तामासाक देवाच्या राज्यान वांटो आसचो ना वा जें कितें विनाशी आसा तें अविनाशी आसलेल्यान वांटो घेवचें ना आतां रक्त तामास म्हळ्यार तुमी समजतात मू वय मू आमकां जायत्या कडेन तुमी जायत्या कडेन तुमी आयकलां देवाचें उतर तलवारीक समा केला वय मू आनी देवाचें उतर कुडीक न्ही बगार प्रेरक आत्म्यान तें तुका आनी म्हाका आत्म्याक जिवीत दिता म्हूण कुडीक न्ही ह्या अनेक रितीन तुमकां सांगचें जाल्यार तें कन्नडान तुमी आयकलां न्ही काम क्रोध लोभ मद मत्सर हें जावन आसा कितें रक्त तामास सांगा पळय सगळीं काम क्रोध लोभ मद मत्सर हें रक्त तामास आख्खा देवाच्या राज्यांत जागो पळया जेजू क्रिस्ताक कुर्साचें मरण दिलें वय मू मरण कुर्साचें मरण मरच्या पयलें कुर्सार उमकळोन आसतना सोम्यान कितें म्हणलें बापा ती कितें करता तांकां कळीत ना तांकां बक्षी थंय आसलें कोणेय म्हणे बक्षाणें मागलें गी सोम्या लागीं कोणेय मागा नासतना ताणें बक्षिल्लें कित्याक आमी एक पाटी पळय बक्षाणें मागल्यार आमी तयार आसा ना जाल्यार पळया सोम्या लागीं कोणेय तें आसल्यार बक्षाणें मागोंक ना सोमी पळया कितलो एक चतुर या बुद्धवंत या गिन्यानी म्हूण सांगचें जाल्यार तें एकचूर मोतींत उगडास आसल्यार म्हाका देवाच्या राज्यांत जागो ना किंचित द्वेश आसल्यार म्हाका देवाच्या राज्यांत बापा सांगता वचोंक जावचें ना म्हण ताच्या मोतींत आसलें गी ना तेणी बक्षाणें मागा नासतना सोमी बक्षून गेलो पळया मोगाळ भावा भयण्यानो किंचित रक्त तामासा किडें दिवना सोम्यान तो उगडास वरेक दवरूंच्या बरी करूंक ना ताणी मागो ना मागच्या पयलें बक्षून गेलो वय गी न्ही आज तुमी पळया आमी आतां हांव एक संवसारी बापाय वय मू तुमी संवसारी बापायांक आसा दिनात आपल्या भुरग्याक आपल्या पुताक दिसाक 4-5 बडी तुमी मारचें पडटा वय मू कित्याक मारचें पडटा पुताक हांव तुजो बापाय म्हूण दाखयचें पडटा की पडना की पोटी तुमची भुरगीं आयकनासल्या वेळार हांव तुजो बापाय मारन बडोवन ताका दाखयचें पडटा की पडना त्याच प्रमाणे सर्गींच्या राजांत कोणे रिगयेत ह्या रिगोंक नजो देव तुका आनी म्हाका दाखयता सारकें दाखयता हें रक्त मास आसा ह्यो जीव आमी कूड घेवन आमकां वसोवंक साध्य ना म्हणटा आज आमचें लढाई झगडें कितें आसा जाल्यार कित्या खातीर न्ही ह्या कुडी खातीर एक फावटी एक समा काय म्हणटात बारान रेस्टॉरंट आसा बाराच्या ओनराक एक मनीस फोन करता तो सोरो पियाल्लो मनीस साब ये बार कितने बजे खोलेगा कोण फोन करता पियाल्लो मनीस बाराच्या ओनराक फोन करता तो म्हणटा 11 बजे खोलेगा म्हणून परत्यान ताणें विचारलें साब ये बार कितने बजे खोलेगा 11 बजे खोलेगा म्हणलें 2 बडे सांगलें वो परत्यान साहब ये बार कितने बजे खोलेगा ताका राग येलो ए बोला ना 11 बजे खोलेगा कल सुबह 11 बजे आ जाओ म्हणलें सुबह कैसा आएगा मैं बाहर नहीं मैं बाहर के अंदर है साहब म्हणटा ह्यो राती पिवन खंय बुडला कदेला पण आसा घरा वचोंक ना ओ म्हणटा तूं फाल्यां 11 वरार 11 वरार 12 पण ना हांव भितरच आसा भायर खंय येवचें खंय भितर आसा हांव असलें जिवीत घेवन आमी देवाच्या राजांत वचोंक जाताय जायना मोगळ बाबा भयण्यानो आनी जेजू म्हणटा पळया निकोदेम म्हणल्यार तुमी जाणा न्ही कोण निकोदेम जेजू क्रिस्ताच्या काळार एक शिकोंडार वय मू आनी केदाळार जेजूची वडवीक तो उलयतलो सोम्या तूं बरो शिकोंडार तूं सत्वादी तुजे बरें कोणी असर करतलो ना सोम्या म्हणटा ताका सोम्यांक तो उंच बारतलो पूण निकोदेमान कितें सोम्यांक उंच बारलें पळया त्या विशयान सोमी उलोवना आनी एकच विशयान तो उलयलो ऐका जुवांव सवांजेला वसवर 3 वेळ ऐका आपली सोम्याची वडवीक उलयल्या निकोदेमाक सोमी कितें म्हणटा ऐका जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सतच हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांगचें ना देवाचें राज्य पळय जाल्यार कितें जायचें परत्यान जल्माचें आतां एक फावटी आमचो जल्म जाला की जावना जाला वय ह्या संवसारांत आवय बापाय मुखांतर आमचो एक जल्म जाला वय मू आतां आमी बर्थडे करता न्ही गे बर्थडे सेलेब्रेशन आसा वय आमचें तुमी सांगा आमी आतां बर्थडे करता त्याच दीस आमी जल्माले गी ह्या संवसार आयले गी न्हय आमी बर्थडे करता आतां जावंक पुरो आतां चिंता म्हजो आज बर्थडे डेट म्हण चिंता हांव आजच जल्माल्लो गी 9 म्हयने आवयच्या गर्भांत हांव नातुल्लो गी सोडा देवान तुका आवयच्या गर्भांत घाल्ली दवरिल्ली घडी न्ही जाय की तुजो
डेट ऑफ बर्थ आवयक लागून कळीत आसा गी आवयके कळीत ना बापाके कळीत ना सरेस्परा देवाक मात्र कळीत अशें तूं आनी हांव जल्माल्ली घडी जल्माल्लो दीस आनी कोणाकी कळीत ना ते आमी करचो बर्थडे फटकिरो बर्थडे तो ते पक्का न्ही करेक्ट डेट न्ही ती देवान दवरिल्ली घडी म्हळ्यार कित्याक देवाचें योजन कोणें समजून घेवंक जायना साध्य ना तुका म्हाका तें समजना देखून एक जल्म आमचो जाला वय मू जाला की जावना तुमी वयरतान पडल्यात की आसमान से गिरा खजूर पेट का म्हणल्यार बरी आवय बापायतून आयल्यात मू कोणा डावट आसाय दुबाव आसाय ना मू पळया त्याच जल्मांत रावल्यार आमकां देवाचें राज ना म्हणटा निकोदेमाक जेजू क्रिस्त हांव कितें सांगता गे म्हणल्यार आमी संवसारी रितीन एक एक पटी कितें जाता आमी हट्टी जाता देखून हो जल्म तुका आनी म्हाका देवाच्या राजांत वरिना म्हणटा आतां देवाच्या राजांत तुका आनी म्हाका खंयचो जल्म व्हरता 1 Peter chapter 1 verse 23 वास थंयच जाता परत्यान जल्मचे कशें म्हण देवाचें उदरच म्हणटा हांव सांगा ना देवाचें उदरच म्हणटा कारण ससनाक जी येतल्या आनी बाळतले देवाच्या उतरां मरिफा पळय आनी ससनाक जी येवची आनी ससनाक बाळची एक वस्त आसा काय कितें जावन आसा तें आमी कितले भागी पळय आनी गी वय गी न्ही आमी भागी आज आमी खंय आसा ससनाक जियेवचें आनी बाळचें देवाचें उतार आयकोवचे खातीर आमी ह्या संवसाराचो कुटुंबाचो आमच्या राटावळीचो त्याग कर आमी आयले आमगे येवना देवाचें उतार दिता तें आदार पाळतेल्यांक मेळटा देवाचें उतार दिता तें आदार पाळतेल्यांक मेळटा पटी मारी नाकात सत्य सांगा हांगा हें देवाचें उतार आयकात आयकोनूच रावया म्हण कितल्या जाणां भोगता आयकोनूच रावया म्हण भोगता गी तुमकां खंडीत न्ही मस्त लोक आसा देवा कारगा सोम्या कारगा आयकोवचें मन आसा गी म्हाका खुशी कितें जाणान गी ह्या संवसारान कोण कोणाकी आयकूंक तयार ना तितल्या जर आसोनी तुमी हांगा आयकूंक येतात पळय परतो समजो तुमी सांगा कोई किसी को सुनने के लिए तैयार है इस जमाने में कोई किसी को सुनने के लिए तैयार नहीं है पूण आमी सम्याक आयकूंक तयार आसा गी ना एक पटी पाद्र्या शर्माव दिते आसलो काही गरजेन शर्माव दिते आसलो दिते गेलो थोड्या पाद्र्या म्हणजे सवय आसा दिल्यार दिते रावचे बंद करचे ना दिते आसलो दिते आसतना आतां लोक मागीर उलयता न्ही वेळ जाल्या तक्षण काल मी सांगायचें न्ही पाद्र्याबान म्हळें खंय देवाचे उतर कितलें बरें न्ही गी दितना दिवया म्हूण जाता न्ही गी उलया म्हूण जाता आज इल्लेशें हांव वाच घेवन येवना वाच हाडूंक उगड आसना म्हणलें खंय पाद्र्याबान कितें म्हणलें वाच हाडूंक उगड आसना म्हणटाना एकल्याक रागान तापोवनूच एकलो आसलो वाच ना जाल्यार फाटल्यान कॅलेंडर म्हणे आसले न्ही फादर ते म्हणे पळयत आसले न्ही पूण समजालें गी नाका ते आमकां समजूचें गरजेचें न्ही ओडोली पाद्र्याबान सांगलां काणयो दाखले वापारी समजूचें गरजेचें न्ही ते सोडा सासणाक बाळचें आनी उरचें हें समजता मो ते समजल्यार पुरो आतां वाच बाय कारण ससनाक जी येतल्या आनी बाळतल्या देवाच्या उतरां मरिफात तुमकां पुनर्जल्म लभला आतां सांगा ससनाक जियेवचें आनी बाळचें देवाचें उतर म्हळ्यार कोण हें देवाचें उतर जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गींचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गींचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी आमा जेजू कोणाचो पूत एक पटी आमी खाली मनच्या सैंबारसन की तो पूत यो पूत म्हणून घेवन आसता मगाळ बाबडीनो देवाच्या पुताचे आमकां विसर पडता सकाळीं बाबा विक्रमाने सांगलें हें तें तिशीन इशीन राटावळी म्हणून आमी सोम्यातान मस्त चड पयस वेताव म्हणून एक घडी आयकलें मग तुमी एक पटी माय आनी सून सांगाता बसून आसलें सुनेन कितें केलें भुरग्याक सासू माय लागीं दिलें माय पळोवन आसली मागीर सुनेन म्हणलें माय तुमी इल्लें पळय हांव इल्लें वस्तूर दिवंक आसा वस्तूर दिवन येता म्हणून ती गेली वस्तूर दिवते आसतना सासू मायन कितें केलें आतां भुरगीं इल्लीशीं उपाद्र करतात न्ही ते चुकोवन सकला पडलें भुरगें हात चुकलें भुरग्याक इल्लें दुखलें भुरगें बोब मारलें तक्षण आवय धांवून आयली धांवून आयली आतां भुरगें रडलें न्ही गी माय आनी मुखार म्हाज्या पुताक हात लायनाका तूं आनी मुखार म्हाज्या पुताक हात लायनाका तुवें म्हाज्या पुताक धरूंक ना हांव मात्र धरता म्हणून भुरग्याक समाधान केलें सासू मायनी म्हटलें जायत हांव तुज्या पुताक हात लायना तूं म्हज्या पुताक हात लायनाका आमकां पळय आमच्या पुता खातीर आमकां लढाय खाली
ताकात लावून दिनाका काकात लावून दिनाका त्या पुताच्या कोणाक पडून गेला सासनाक बाळचो सदांकाल आसचो तो पूत मोगाळ भावा भयण्यानो देवाचो पूत स्वामी जेजू क्रिस्त आज थाका तुम्ही आयकोंक आयला तुम्ही सासनाक बाळतल्यात सासनाक तुम्ही आसतल्यात आम्ही आसतलो आम्ही बाळतलो हा आज संवसारी लोकांक ती मागणी ते रेतीर ते सदांकाल तांकां ताजी रूच कळीत ना तांतलें जिवीत तांकां कळीत ना हा कसलो जल्म बाय आतां वास कारण ससनाक जियेतल्या आनी बाळतल्या देवाच्या उतरा मरिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला पुनर्जल्म आता आमी कोण आता आमी हांगा एक जल्म आमकां आवय बापाय मुखांतर जालो वय मू आतां आमी हांगा आसची हर एकली पुनर्जल्म जाल्ली कसलो जल्म वो पुनर्जल्म आमकां कसो जाला हें देवाचें उतर आयकून काळोखाच्या कामांक पाड कर रिती रिवाजींक पाड कर कितें संवसाराची आशा आसा ताका पाड कर आमी आतां आसा वो जल्म खंयचो आमचो वो पुनर्जल्म मोगाळ भावा भयण्यान हो पुनर्जल्म तुम्ही आसात की ना त्या पुनर्जल्मान म्हजो हो पुनर्जल्म हांव तो वाल्लीचो पूत एंड्रू 20 वर्सां पयलीं मेला तो गेला ताका पुरला पोणकाण कोणाचो पूत वाल्लीचो पूत गेला हो सम्याचो पूत आतां आसचो हा पुनर्जल्म ते वाल्लीच्या पुता खाली एकच एक संवय ह्या पुताक ना एकच एक संवय ना सोरो पिवची सिगरेट ओडची बिडी ओडची गायो सोरची खंयची संवय ना एकच एक संवय ना प्रेज द लॉर्ड तुम्ही कोणाचो पूत आमी सोम्यांचे पूत आतां पुनर्जल्म मुखांतर बापायचे पूत न्हय पण विनाशी जल्म म्हणटा कसलो जल्म एक विनाशी जल्म एक अविनाशी जल्म आतां विनाशी जल्म म्हणल्यार तुका जल्म दिल्ली तुजी आवय बापाय थोडी मेल्या ती मरोनात आसली मरतली वय मू आमकां जल्म दिल्ली आवय बापाय कशी मेली आमी एक दीस कितें जातलें हांव मरतलें हांव तो विनाशी जल्म पूण हो जल्म दिला बापाय ताका मरण ना आमकांय मरण ना अविनाशी जल्म सोम्यांक मरण आसाय ना तो मरना स्वामी जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदांकाल तोच हांवें तुमकां एक बडी जोक सांगलो न्ही उगडास आसाय एकल्याची बायल इज्रायलांत मेली खंय इज्रायलांत मेली म्हणटा आतां मरण करीची न्ही गी थंय पुरो तांणी खबर काडली सुमार 10 लाख रुपया खर्च जाता म्हटलें मागीर इंडियाचो पुरा खर्च इंडियान कितें 1 लाखा भितर इंडियान जाता त्या धाडा मागीर गांवांत आसल्यांनी सांगलें कळ्ळें इंडियाक धाडा कितें म्हणल्यार न्ही इंडियाक धाडचे जाल्यार 10 लाख रुपया जातात थंयच मरण करचें जाल्यार कितले 1 लाखा भितर जाता चलीस न्ही गी मागीर निमाणें गोवान म्हणलें खंय आतां सासूमाई सरला ताणें म्हणलें खंय 10 लाख न्ही 20 लाख करचे जाल्यार होडना आमी इंडियाकच धाडटा कित्याक म्हणल्यार हांगा पुरलेल्याचो भरवसो ना म्हणून तो एकलो पुरलो उठला कोण तो जेरुजालेमान पुरलो उठला की उठो ना डावट आसाय तुमकां कोण तो उठल्लो जेजू पूत देवाचो स्वामी जेजू क्रिस्त आतां हो अविनाशी जल्म त्या सोम्यांत हांव तुका आनी म्हाका मेळ्ळा सोमी कसो ससनाक जियेता आमी तशें ससनाक आमी जियेतेली हें जिवीत कोणें काडूंक जायना पुनर्जल्मा मुखांतर हें तुवें आनी हांवें जोड घेतलेलें जिवीत मोगाळ भावा भयण हें कोणाय जोड घेवंक जायना देखून संवसाराच्या आशेत हांव इल्लें आमी कितें जायचें ह्या जिविता खातीर जेजूच सांगता पळया मार्कास एवांजेल हो स्वर्धावळ 23 तावन मुखार 27 पर्यंत आमी आयकुया जेजू कितें म्हणटा हें जिवीत कोणाक लाभता कशें लाभता आमी इल्लें आयकुया मार्क 10:23 तावन मुखार वाचबे तवळ आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणू लागलो ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यान रिगोवंक कितले कश्ट मारतले ताची ही उतरां आयकून शिस तटक्क जाले शिस कशें जालें अय्यब्बा तटक्क जालें कित्याक म्हळ्यार शास्त्रियांनी फारिजेवांत तांणी कितें आयकल्लें जाणान गे तुमी हाज्या पयलें ग्रेस्तांक मात्र देवाचें राज पातकी दुर्बळे कोण्णी देवाच्या राजांत रिकचे नात म्हणून ग्रेस्त शास्त्रियांनी फारिजेव कितें करनासले प्रगट करनासले एकच पडी जेजू कितें म्हणटा आतां क्रिस्तांक देवाचें राज ना म्हणटा हे तटक्क जातात तुमी कोणी हांगा नवी पयले दीस रेतेर घेताना हांगा देवाचें उतर आयकून तुमकां तटक्क जायना एक हालें उलयतात न्ही गी हे नवेना करिनाकात म्हणटात पुणक्षेत्राक वचनाकात म्हणटात मुर्ती पुजा करिनाकात म्हणटात हे कितें कांय संवसारांत नात गी बघता की बघाना हांगा पयल्या पडी शिकोवन आयकताना चिसांक तशेंच ग्रेस्तांक देवाचें राज ना म्हणटना तटक्क जालें खंय तें आनी जेजू पळया लोकांच्या जम्यांक सांगना कोणाक सांगता परत्यान वास वयरतावन लोकांच्या जम्यांक तो सांगना तवळ आपले भोंवतणी रावलेल्या
शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो. कोणाक सांगले ताणें? शिसांक सांगले. ताज्या सांगात आसात पूण ग्रेस्त घ्यायची आशा आसा आणखी आसात. कोणा सांगाता? जेजू सांगाता. आनी ग्रेस्त घ्यायची आशा धर घेवन आसा तर शीस लोकांक तो सांगना. केन्नाय जेजून शिकोवन दितना शिसांक दिल्ली आपणा सांगात आसल्यांक ताणें सांगलें. आयच्या वाचपांती तुमी आयकलां लोकां मुखार तो वापारीनी उलयतलो पूण शिसांक सक्कड संगती उक्त्यान तो सोडोवन समजयतलो म्हणून मुखार भावा भयण्यानो लोकांक आनी शिसांक फरक आसा की ना? वो आसूंक जाय. लोकांक संवसारी लोकांक आनी आमकां शिसांक फरक आसा. सोम्या सांगात आसात पूण इल्ली ग्रेस्त घ्यायची आशा आसा, इल्ली भोंवची आशा आसा, इल्ली ती आशा आसा, ती दोर घेवनूच लागीं आसात. थोडे आतां ह्या संवसारांत ग्रेस्त मनीस आसात. आतां ग्रेस्त काय आसची काय चूक न्हय. चूक ही ग्रेस्त काय आसची न्हय. ती हेरांच्या बऱ्यापणाक पडाची. दाखल्या खातीर तुवें तुजे खातीर कितें केलें पळय तें तुजें सगळें नाश जावन वयतलें वय मू. पूण तुवें हेरां खातीर कितें केलां तें उगडास उरता गी उराना. तें उगडास उरता. दाखल्या खातीर आतां फादर जेरीन थंय तें बिल्डींग बांदलां, हें रूम बांदलां, हें हॉल बांदलां, तांच्या उपरांत हें आसा गी ना? उगडास आसा गी ना? पळया हें उगडास उरता. तुवें हेरां खातीर कितें केलें तें मात्र उगडास उरतलें. तुवें तुज्या खातीर कितें केलां तें एकच उगडास उरचें ना. सत म्हूण लागता की तुमकां? हें उपरांती. आनी थोडे ग्रेस्त मनीस आसात तुमी जाणात. ग्रेस्त काय आसा पूण तांकां बरें मन आसना, कंजूस आसतात. आसतात ती आसनात. आतां तुमी चिंतूंक पुरो आमी पुरा हांगा दुर्बळी मात्र देवाचे उतर आयकूंक घेवचें म्हणून तुमचे गमनाक आसूंक पुरो. पूण तशें न्हय. तुमचे इतल्या जाणांक आसली ग्रेस्त काय अर्ध्या कर्नाटकाक पुरो. केन्नाय आसा म्हणा जेजून म्हाका ग्रेस्त केला म्हणा आणकी करतलो म्हणा. आमेन. खंयच्यांत? पयशांत न्हय. आत्म्यांत. देवान सांगलें. देवान कितें म्हणलें? ग्रेस्ताक देवाच्या राजांत रिगोवंक शीस कितें जालें? ताटक्क न्ही. आतां आज्या पावतात मुखार. ऐका आतां आणखी आज्या पावतात ते मुखार. मुखार वास. ताची ही उतरां आयकून शीस तटक्क जालें. एक पडी तटक्क जालें. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें. म्हळ्यार तटक्क जालें हांच्या मांड्यांत वचोना. परत्यान सांगता आतां समजयता. भुरग्यानो देवाच्या राज्यान रिगोवंक कितले कश्ट. एक खरें पूण सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जाय तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यान तितले ससाऱ्यान रिगसोना. रिगोंकूच जायना म्हूण सांगोना जेजून. ससाऱ्यान रिगसोना, रिगतलो. हें आयकून ते आनीकय चड अजाप जालें. कितें जालें पळय न्ही. तांकां आतां ती आतां ग्रेस्त घ्यायचें पडून वचना. आणे म्हणलें न्ही येत देवळ्यान खरें सुवेच्या बिड्यान कशें वता तें चिंतून घेवन आसात. खरें म्हणल्यार समजता म्हाका. वणटें सुवेच्या बिड्यान जावन वचलें म्हणल्यार तें तूं आजाप पावलें. ही मॅटर त्या खातीर उडासना. हें घालें म्हणटा वो. आमकां एक पटी निंगी हांगा देवाचे उतर आयकता आमकां तशेंच बगता. हें घालें उलयतात. मेल्या आपणान सर्ग आसा म्हटलं कोण हें पळयला? आत्मो आसा. आत्मो खंय आसा? थोड्यांक भोगता. पूण आमी तटक्क जावची गरज आसा गी. आमी आज्या पावची गरज आसा गी. आमकां संवसारी ग्रेस्त के विशयान हांगा शिकोवन दितात गी. आमकां खंयच्या ग्रेस्त के विशयान शिकोवन दिला? वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय? वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय? सोमी मोजें ताका खंयचें सरी जाय? सोमी मोजें ताका खंयचें. पळया पाद्र्याबान तें कंतार बरयलां न्ही गी. दंदिरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्तक्यांत हांवें सोदलें म्हाका कांय मेळोना. वय मू. सांतांच्या जाग्यार सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें म्हाका कांय. खाणा जेवणांत हांवें सोदलें दंदिरव्यांत हांवें सोदलें म्हाका कांय. पूण खंय सोदलें मेळ्ळें? जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें. जेजूक उलो मारन सोदलें. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें. जेजूक उलो मारन सोदलें. म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. निंगी समाधान खंय गेल्यार ना. सोम्याच्या पांया तळा मात्र ग्रेस्त काय समाधान आसा गी. शांती आसा गी. हांवें एक म्हाका जे मोतींगे चिंता पळय पयशां वरवीं जर मनीस बाचाव जाता आसलो जाल्यार कोरोनाच्या काळार कोणी ग्रेस्त मनीस मरता आसलो गी? खंडीत ना. कोरोना म्हळ्यार गेल्ले कोण? पयशे आसले मनीसच. भियानच ते गेल्ले. खाली न्यूज पळोवन टी व्ही पळोवनच कितले गेल्यात.
हां कोरोना येऊन गेल्ले भारी म्हणे दुर्बळ्यांक काही जावना दुर्बळे नाही तसो मिठावत खुबे धरताले तांकां खंय कोरोना येता कवंकू काही ना आणि लॉकडाऊन करून दवरला बंद करून दवरला आमच्या न्हंयत जिणयेंत वासना तो लोक न्हंयत आसलो त्या वेळार ये मिठाव दाख बरें नाका आनी आंगाक लावन खंयचे वायरस येता सांगा तुमी मिठाव दाखयल्या लागीं खंयचो वायरस येता पोलीस वरे काजाप वो न्हंय घी गांव घी म्हण कळना तांकां आमकां अत्मीक ग्रेस्त्यांक पूण ग्रेस्त्यांक एक चान्स आसा म्हणटात समी मुखार वास बाय हे आयकून ते आनीकय चड अजाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो पळया एक चान्स आसा आपली दिश्ट तो त्या ग्रेस्त मनशांचेर लायता मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक न्ही देवाक सर संगती साध्य म्हणल्यार ह्या ग्रेस्तांनी आतां ओडोली पाद्र्याबांनी सांगलां ह्या ग्रेस्तके वरवीं आशे वरवीं आमी देवाक पयस करता वय मू भावार्थाक आमी पयस करता सर्ग आमी पयस करता पूण देवाचें उतर आयकून मन बदलून जिणी बदलून ही ग्रेस्काय देवाच्या राज्याच्या बऱ्यापणा खातीर ते गळशितात जाल्यार तांकां अवकाश आसा की ना आसा देव तो अवकाश दिता म्हणटा तांकां मोगाळ भाव भयणीनो दिता खंडीत दिता दिता की दिना खंडीत दिता ग्रेस्के वरवीं कांय करूंक जायना हांवें ह्या नव्या वर्सा एक ल्हानसो निर्धार केला हांवें तुमकां उक्त्यान सांगता कितें आसलें म्हज्या विशयांत तुमकां कळीत आसा दवरला म्हजें पोट फुगता मागीर सांगाचें पडटा उक्त्यान ल्हानसो एक हांवें निर्धार केला ह्या वर्सांत हांव जें कितें म्हाका मेळटलें तांतलो 10 एक हांव दितलो म्हणून जें कितें म्हाका मेळटलें पयशांची आशा करी नासतना 10 एक हांव ह्या सुवार्ते खातीर दितलो म्हणून हांवें निर्धार केल्लोच सय पयल्या म्हयन्यांत 20 माडांत 1200 नारळ पळय आशिर्वाद सुरू पळया कशें काल 20 माडांत 1200 नारळ 20,000 वयर म्हाका पयशे मेळ्ळे आमेन पयलो निर्धार केल्लोच थोडो मात्र न्हय 20 वर्सांत 20 न्ही सुमार 40 वर्सांत म्हाज्या मालगड्याचो आवयचो एक जागो आसलो ताजी कांय हेंच नासलें उड आशिनासलो कोणाय कांय करता आतां म्हाका खबर मेळ्ळा म्हाकाय तातूंत वांटो आसा म्हणून खंय खंय जावन येता पळया तूं देवाक दिता म्हणटना एक मॅट सोम्या खातीर तुवें काडटना सोमी कशी मॅटां काण धांवन येता पळया म्हणजे जिणयेंत आयकना तें आयकूंक मेळटा आसा हांव कितें म्हणटा तूं निर्धार करतना तूं सोम्या खातीर जियेतना न्हय सोम्या ही ग्रेस्काय म्हज्या खातीर तुजे खातीर म्हणटना कसली आशिर्वादा सोमी घालता पळया कशें तो आमच्या खातीर उक्तें करता देखून आमकां दुडू जायची दुडूवाची आशा आसलो सर्गींच्या राजांत रिगाना म्हणटा हांगा वचचें आमी तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 6:7-10 पर्यंत वाच बाय 1 तिमोथी चॅप्टर 6:7 to मुखार वाच आमी संवसारी येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना आमी संवसार येतना कांय घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वयत आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना कांयच व्हरूंक शकचे ना तर खावंक जेवंक न्हेसूंक पांघरूंक आसात जाल्यार आमी ददोशीच सय पाद्र्याबान बरयला न्ही काली सातानी आयल्याव आमी व्हरूंक कांय ना आमचे संगी खाली सातानी आयल्याव आमी व्हरूंक कांय ना मुखार वास पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक संपडतात कित्याक दुडू असो मोगूस सर वायटाचें मूळ आतां सारकें जाणा जाय वायटाचें मूळ दुडू की दुडवाचो मोग देखून दुडू वायटाचें मूळ न्ही दुडवाची आशा कितें जावन आसा वायटाचें मूळ दाखल्या खातीर तुमी जाणात एक पुढे आशा करून आमी सगळे होगडयले आसा की ना जायत्यांनी तो फंड यो फंड ती लॉटरी हे शेअर म्हणून आयसा की ना हे आशे वरवीं मनीस दुकान ती पडटा मात न्ही आनी ताका वायटय जाता देखून हांगा दुडू वायट मनी एवील न्हय डिझायर आसा पळय मनीची ती कितें जावन आसा एवील वायट दाखल्या खातीर हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां हांगा 1 म्हयनो रेतीर चलयची जाल्यार सुमार 3 टन 5 लाख वरे खर्च आसा दुडू जाय की नाका सांगा न्ही आतां हांगा म्हणून सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट जाता सुवार्ते खातीर दुडू जाय की नाका पयशा वरवीं काम जाता सोम्यांच्या काळार तुमी आयकूना न्ही ते सोम्यान बरे केल्ले स्त्रियो कितें करतले आपल्या आस्त बदीक विकून सोम्याच्या पांयां तळा दुडू हाडून दवरतली मुखार तुमी गेल्यार भावार्थांच्या काळार पावलूच्या काळार तशेंच जाला वय मो भावार्थी लोक आपल्या आस्त बदीक विकून हाडून दंदुतांच्या पांयां तळा दवरतले कित्याक दंदुतां खातीर गी
नाही सुवार्ता हे देवाचे राज परगट जायचे म्हणून देखून दुडू वायट नाही दुडवाचो मोग दुडू फादर जेरीकी गरज आसा तुमकांय गरज आसा म्हाकाय गरज आसा आसा की ना हांव कित्याक सांगता म्हणल्यार दुडू वायट नाही ती आशा वायट ती आशा रिगोंक नजो देखून देवाचे उतरस म्हणटा पळया धर्म शास्त्रांचे आनी पारेजेवांच्या धर्म दिश्टी प्रास आमची धर्म दिश्टी कितें जायची इल्लीशी मागीर पाटियो मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 वाच देखून माते वाचवांजल 5:20 हां देखून हांव तुमकां सांगता हांव तुमकां सांगता शास्त्रे आनी फरिसेवांचे दम दिश्टी प्रास तुमची दम दिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राज्यान रिगची ना हां तुमकां एक दाखलो सांगता हांव एकलो पास्टर आसलो रात दीस सुवार्ता परगट करतलो पास्टर देवाचे उतर दितलो शिकोवणदार आनी एकलो बस ड्रायव्हर आसलो तो 4 वरां उठून खंय वेतलो बसाक वेतलो राती 10 वरार येवन तो न्हिदतालो हे दोगी एक पोटी अंतरले ओ पास्टारी अंतरलो आनी बस ड्रायव्हर आसा पळय तो अंतरलो आनी सरकार वचून थंय बागलार रावले काल म्हणटा चेकनाका पळय थंय चेकनाका रावले मागीर पेद्रू आयलो आतां कोण सर्गींच्या राजांत भितर वचूंक कोण भायर म्हूण पळयची न्ही पेद्रू आयलो पेद्रून ड्रायव्हराक सीदा तूं भितर वच म्हणलें देवाच्या राजांत ओ पास्टर भारी आजाप पावलो न्ही हॅलो पेद्राबा रात दीस सुवार्ता परगट केली हांवें शिकोवन दिल्ली हांवें देवाचें राज परगट केलें हांव भायर आनी तो ड्रायव्हर भितर तो सगळे राज वाटेर भोंवतालो म्हणटाना पेद्राबान म्हळें खंय अळे तूं देवाचें उतर दिताना कोणी देवा देवा म्हणून नातल्ले एकलो जेम काड नासलो एकलो न्हिदो नासलो आनी एकल्याचें चिंताप खंयगी आसलें आनी एकलो सांजेर वचून कितें रांदतलो म्हण चिंतून आसलो फाल्यां काम करचें कशें तांची मनां खंय खंय आसलीं तूं उलयतें आसलें वय कोणायची मनां देवा थंय नातलीं देवा देवा म्हणून नातलीं पूण ड्रायव्हर बस चलयतलो पळय त्या वेळार पुरा लोक सकाळीं तो सांज पर्यंत देवा आमचो जीव राख देवा आमचो जीव राख हाज्या हातांतलो देवा आमचो जीव राख ताज्या हातांतलो सगळो दीस आनी कितें म्हणला कोण रे तिर मंदिरांत आसल्यानी म्हणलें बसांत आसल्यानी हांगा आसत आमी हांगा देवा देवा म्हणून हांगा आमी उलयते आसता तुमची मनां आतां बांगडे फ्रिजांतले काडूंक तेजे आयस सुटोवंक 2 वरां लागता आनी ते 4 काबार जाता की जायना ते बसवयता ते रावल्ले आमची मनां खंय आसतात शास्त्री आनी फारिजेवी कळनासतना बायबल वाचतले बायबल वाचून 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 देवाक तांणी कुर्सार मारचें प्लॅन केलें की करूं ना हां बायबल वाचून वाचून जिवीत जोडूं ना सोम्यांकच कुर्सार मारचें प्लॅन केलें असली धर्मदृश्ट आज आमची दिश्ट खंय आसा धर्माचेर आसा धर्माचेर कांय जायना हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां धर्म तुका आनी म्हाका बचाव करूंक सकाना धर्म बचाव करिना आमची दिश्ट बरी जायची आमचें चिंताप बरें जायचें आज लोक रेतेर मंदिरांत आसा वय लोक इगर्जेंत आसा वय तांची मनां खंय आसात देवा देवा म्हणटात गी हें भोव गरजेचें मोगळ बाबडे आतां पाटी वचून ती 10वी वळ वाच बाय मुखार वाच कित्याक दुडवसो मोगुससर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले थोडे बावडताचे वाटेतावन पयसून गेल्यात आनी आपली काळजां सभार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्या हां बावडताच्या वाटेतावन कितें जाल्यात आनी ताज्या तक्का आज थोडे ह्या संवसारांत शिकोवणदारी आसात पास्टारी आसात भावार्थाची वाट ते दाखयनात आमी अजापां करता आमी विस्मिता करता हांगा येया म्हण तांकांच तांणी देव कर घेवन दवरला वैगिने विशय हे विशय सत आज लोकांक आमी आमचे सरसीने आमी कोणाक व्हरी कोणा सरशी व्हरीची आज जेजू सरशी आमी लोकांक व्हरीची शिकोवणदारांनी मोगाळ भावा भयण्यानो भावार्थाची वाट दाखयची आयच्या वाचपांत तुमी आयकलां न्ही पयल्या वाचपांत आमी नाच जातेली नाही बगार भावार्था वरवीं आमी ताराण जोडटेली जैत जोडटेली म्हणून आज आमी आयकलें पूण दुडू कितें करता वो संवसार कितें करता ते जैत ताराण जोडीन आमकां कितें करता पाटी करता ऐका थोड्या शिकोवणदारा विशयांत थोड्या पास्टरा विशयांत थोडे सुवार्ता परगट करतल्या विशयांत देव कितें म्हणटा ऐका ते कितें परगट करना आसतात आनी तसल्यांक कितें म्हणटात ऐका एजेकिएल चॅप्टर 13 वर्स 9 वाच बाय एजेकिएल 13 9वी वळ ऐका कितें म्हणटा देव तांकां ऐका तसल्या प्रवाद्यांक म्हजो हात पोकळ दर्शना देखतल्या म्हजो हात पोकळ दर्शना देखतल्या आनी फुडकिरी भविष्यवाणी उसरतल्या प्रवाद्या विरोध आसतलो ते म्हजे परजेचे सभेंत आसचे नात इस्रायलाच्या गरण्याचे पट्टेन
तांच्या नांवांची नोंद जावची ना इस्रायलाच्या देशांत ते पांय दवरचे नात तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुमी वळखतल्यात. हे कोण जाणात गी आता ह्या संवसारांत हेल्थ वेल्थ आनी प्रॉस्पेरिटी मात्र प्रीच करतले आसात वय मो तांकां हे देवाचे उतार हे फडकेरे म्हणटात. हांकां इस्रायलाच्या त्या देशांत तांकां जागो म्हळ्यार हांगा पोरण्या सल्ल्यांत तुमी वाचल्यार इस्रायलाचो देश नव्या सल्ल्यांत वाचतना देवाचें राज थंयसर तांकां जागो ना म्हणटा. आमी आतां हांवें प्रीच करीची तुमकां हांवें स्वार्था प्रगट करीची खंयच्या विशयान करीची जाणात गी ट्रुथ हे सत जिवीत सुडका आनी देवाचें राज ह्या विशयान मात्र हांवें प्रगट करूंक. पूण आज कितें जालां हेल्थ वेल्थ आनी प्रॉस्पेरिटी प्रगट करतात तस जाल्यार पडकेरे प्रवादी म्हणटा. देवातान तुमी लोकांक पयस करता देखून देवी तुमकां सर्गींच्या राजांतून पयस दवरतलो म्हणटा. आज जायत्यांक कितें पिडा गुण जायची कूड बरी जायची रीण फारीक जायची आनी संवसारी कामां जायची त्या खातीर देव न्हय मोगाळ बाबा भयण्यानो. तुमी बेजार करिनाकात. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां कम टू जीजस फॉर वॉट हेल्थ वेल्थ आनी प्रॉस्पेरिटी खातीर न्हय कम टू जीजस टू गेट जीजस जेजू मेळच्या खातीर येया. आज पळया तुमी जायत्या कडेन ह्या खातीर सुवार्ता प्रगट जाता. देवाक खुद्द लोकांतून पयस करतात. पळया तुमकां एक ह्या बायबलांतले दाखले दिता मोइजे आनी हारोन ते इस्रायल परजेचे मुखेली जावन आसतना त्या परजेचेर कश्ट आयले की येवना तांणी आजा बागरन बरें गेलें की ते खुद्द दिंबेर पडले. सांगा म्हाका मोइजे आनी हारोन दिंबेर पडले. एकल्याचे हात एकल्यान उखलून धरले आनी हात वयर धरता बरें तो लोक जिखलो की जिखोना काय अजापा गेली की तांणी या पावलून बार्नाबासान तांच्या काळार अजापा गेली की त्यांनी खुद्द मागोंक शिकयले तांणी स्तुती केली देवाची. जेजू क्रिस्तान अजापा गेली की तो बापाला कितें बेर पडोवन मागतालो. आज आमी तुमकां देवा सचीन होरूंक मोगाळ भाव भयणीनो हांव अजापा करता गुण करता न्हय. तुमी मागा तुमकां कश्ट आयले दिंबेर पडा मागा देव आयकता की आयकना. कोणेय आमकां बचाव करची गरज ना. कोणेय आमकां धैर्य दिवची गरज ना. आमकां देवाच्या उतरांत आसा धैर्य बाचावी भलायकी पूर आसा की ना सगळें आसा. एजेकेल 20:38 वाचून काड पळय थंयसरी सांगता. एजेकेलाचो बुक वाचल्यार 20:30-8 ऐका थंयसरी म्हणटा इस्रायलाच्या देशांत तांकां जागो दिना म्हणटा देव. तुमच्या मदल्या बंडखोरांक आनी म्हजेर उपराटलेल्या सगळ्यांक हांव झाडून उडयतलो. ती परकी कशी रावतात त्या देशांत ते हांव तांकां भायर काडटलो पूण ती इस्रायलाच्या देशांत भितर सरची ना. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर देव म्हणून तुमी वळखतल्यात. आता मातेवाचो वंजल वाचलो 18:3 ऐका वेळ काबार जालो देखून मॅथ्यू चॅप्टर 18:3 आमची कूड बरी जायची गी मन बरें जायची गी ऐका जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू 18:3 वाच. तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपवून ल्हान भुरग्याक आपयलें तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ले करीत सर्गींच्या राज्यान रिगचे ना. कितें बदलाची मन बदलाची आनी आमी कितें ल्हान भुरग्या बरी देखून मोगाळ बाबडीन जायत्यांक तुमी पळयलां पास्टर बदलितात सभा बदलितात पूण जिनी बदलिनात मन बदलिनात. देवाच्या राजांत रिगोन आमी कितें बदलीची मन बदलीची सभा बदलूंची न्ही पास्टर बदलूंचे न्ही गांव बदलूंचे न्ही. देवा लागीं पाद्र्या बारी जायत्या पडे सांगला वेस बदलिल्यार कांय जायना. कितें बदलाची मन बदलाल्यार मात्र देवाचें राज म्हणटा. कित्याक आमी देवाचें उतर आयकोनचें वाचचें मात न्हय. देवाच्या राजाक तुज्या कुडीचो खंयचो विश्व कारण जातालो तो कितें करीची. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वज 14 वाच मातेवाचो वांजेला वस्वर 18:14 मुखार वाच. कोणी म्हाका सत म्हणटले ह्या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातकाक कारण जायत जाल्यार ताच्या गोमट्याक एक दांत्याचें पेड बांदून ताका दर्याचे गुंडायेंत उडयल्यार चड बरें. दांत्याचें पेड म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा गी. आतां इंग्लीश मिडियमाक शिकतल्या भुरग्यांक दांत्याचें पेड म्हळ्यार दांत म्हणून ती निगे अशें एक हँडल येतलें मदें कांतारा म्हणून निगे आमच्या मालगड्यांनी उडास आसा गी ते खंय बांदीची. आमी तितले कठीण शिक्षा दोळ दिवं नाका. जेजूची शिक्षा पळया पातका कारण जाल्यार शिदा कितें करीची ते पॅड काण कितें करीची. आनी मागीर मुखार वास बाय पातका कारण जातल्या संवसाराक हा काटा तसल्यो संगती घडतल्योच पूण ज्या मनशा वरवीं त्यो घडतात त्या मनशाक हा काटा. तुजो हात
वा पांय तुका पतका कारण जायत जाल्यार तो कातन पयस उडय. फाटल्या दिसांनी बाबा रिक्षाना हांगा सांगलो आलेख संकल्प म्हण एकलो येतलो वय मरे तेरीक पयले ताजो मागीर शुगर हाय जावन पांय कातरलो वय मू थोड्यांक तातूंय भावार्थ दंडरलो खंय न्ही तो खळा नासतना रेतेरीक येतलो ताजें कुटाम आसलें ताजो पांय कित्याक कातरिल्लो म्हणटाना बाबा रिक्षानान म्हणलें खंय ताजो पांय सरकार वसाना आत्मो सरकार वेता म्हणून. सरकार कितें गेलो पांय गेलोय. आतां आमचो भाव मारवीन तो सरल्या वेळार जायत तांचो भावार्थ दंडरलो तो रेतीरींत आसा सगळें कुटाम रेतीरींत आसा ताका तो कित्याक अंतरलो म्हण ताजी कूड सरकार गेली. कित्याक समजना तुका आनी म्हाका. देखून तुवें कितें करीची देवाच्या राज्यांत रिगाचे जाल्यार भितर दोळो हात पांय कितें कारण जाताला कालें करचें तुवें तुका कातरूंक दुखताला म्हाका आपया. तुमकां दुखतना आबा म्हजो हात कातर म्हाका आपया बिंदास कातरून उडयता हांव. म्हाका पयलें गाया कातरूंक संवय आसा. म्हाका बरी कातरूंक संवय आसा. ना म्हाका दुखता म्हाका पळोवन तूं ती हांव थडक्क करून उडयता. ना जाल्यार तो खंय देवाच्या रिगोवंक आयकोंक जाय तें आसा म्हाका भाव भयणीनो. देखून आमी कितें त्या राज्यांत रिगोवंक अडकळ आसा तें काडून उडया. समी जेजू क्रिस्त तुमकां ती कृपा आनी दया लाभोवन दिया म्हणून खंडीत मागता. तुमी म्हज्या खातीर मागा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.